आमी हांगा येयला पी डब्ल्यू डीन मायणा हांगा खूब प्रॉब्लम आहा उदकाचो सो तांकां क्वेश्चन करूंक येयल्ली आयज आमी सरांक क्वेश्चन केलें सरांनी आमकां सांगलें तुमचें क्वेश्चन सॉल्व जातलें म्हूण सांगलां 8 दिसां भितर कितें आसा तुमचें प्रॉब्लम तें आमी हें करून दिता म्हूण सांगलां आनी बाकीचे तेणी जे तेंचे कामगार आसा न्हू तांकां असो तेणी सांगलेलें आनी तांकां सांग तेणी फोन केल्लो आसा तेंचो असो प्रॉब्लम जाल्लो आहा आयज म्हाज्या मतदारसंघाच्या लोकांक उदीक ना न्हू जाल्यार हांवें कितें फुडें कशें विचारलां आपूण उदीक हाडून जाय भुरगे लोकांक उदीक ना न्हू कशें कितें तें सांगलां हांवें